एप्रिलाच्या 5 तारखेक दक्षिण गोंय कलेक्टर एकनाथ लेटसान हावजीचेर बंदी घालची अशें निवेदन जारी केल्लें. पब्लीक गॅमलिंग ॲक्ट 1976 खाला ही बंदी घालची अशें ह्या निवेदनात म्हटिल्लें. हावजीचेर बंदी घालता जाल्यार सरकारान पुराय राज्यांत उक्ताडार सुरू आशिल्ल्या मडक्याचेरूय बंदी घालची म्हण दक्षिण गोंयच्या हावजी आयोजकांनी मागणी केल्या. 15-20 लाखाचो हावजी आशिल्लो, ह्यूज प्रायस आशिल्लो, हे बॅन केला. सो म्हाका दिसता डेप्युटी कलेक्टरान तो बारीकशी हावजी जाता, जे बारीक स्मॉल कम्युनिटीन ते हावजी चालू दवरपाचे. तशें हांव म्हणिना लायक हावजी बी तुमी लिगलायज करा म्हण, बट बारीक कम्युनिटी आसा तांकां हावजी चालू जावनी. आनी जे 15-20-30 लाखाचे हावजी जो प्रायस जाता तो मेन म्हणटा ते बॅन करपाक जाय. आतां तुमी बंद करता ते रॉंग न्हू. थोड्या जाग्यांनी तुमी बंद करता, थोड्या जाग्यांनी तुमी फूल फ्लॅज परमिशन दिता. पण जो कसिनो आसा जो 3 ते 4 स्टेटीन म्हाका दिसता फुली लिगलायज जालो आसा, जसो गोवा, सिक्कीम, दामन. सो म्हाका दिसता तुज्या हावजीक बी तुमी अशें कसिनो कशी तुमी टॅक्स घेता 30% कितें, तुज्या हावजीक बी तुमी TDS दवरा, 30% TDS दवरा आनी तुमी हे लिगलायज करूं शकता. म्हाका दिसता अशें. आनी हेचो गव्हर्मेंटाकूय फूल फ्लॅज हेल्प जातलो असो मुखार फ्युचरान. सी हावजीचेर बॅन घातला पळय म्हणटा, हावजी बॅन जावपाक शकना. ही हावजी काल आनी पयर स्टार्ट जावना. आतां हिंगा हावजी बॅन म्हणटा आसतना आतां मिगे आया हावजी बॅन जावपाक जायना. इट इज नॉट गॅमलिंग, कळ्ळें न्हू. ताका सर्टन प्रोविजन करून हेका रेव्हेन्यू जातलो. इफ देर इज अ टॅक्स कित्याक अमाउंटाक लागून कम्युनिटीज काम टुगेदर. फाल्यां फुटबॉला थिंगा हावजी बंद करतले. सो समथींग शूड बी चेंज आनी इम्प्लिमेंटेड. आनी निमण्या सांगूंक सोदता, जे आमचे पुर्वजांचे जे लोक हावजी खेळोंक येताले, एक गेम पळोवपाक येताले, एकठांय जाताले, ते गव्हर्मेंटान सरकारान बंद करचे न्हू. म्हजो रिक्वेस्ट आहा. जाल्यार कायदो सगळ्यात श्रेष्ठ बारीक प्रमाणात चलताले ते बरें आशिल्लें. आतां जे प्रमाण लोक हावजीत पयशे घालपाक लागल्या, पुलीस ॲक्ट जातलेच म्हण मुख्यमंत्री म्हणटा. कायद्यान कितें आहा पळय न्हय, शेवटी कायदो सगळ्यात श्रेष्ठ. आता ते इतके दीस बारीक प्रमाणात चलताले ते बरें आहा. ज्या पद्दतीन ताका खूब येदी व्हडली हे दिवपाक लागल्या, प्लीज खंय तरी ॲक्ट करपाचें. प्रुडंटा खातीर सगूण गावडे.